ॐ अज्ञानतिमिरान्धस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मिलितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः। नमो विष्णुपदाय कृष्णप्रेष्ठाय भूतले श्रीमते भक्तिवेदान्तस्वामिनिति नामिने। नमस्ते सारस्वते देवे गौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेषशून्यवादी पाश्चात्यदेशतारिणे। आराध्यो भगवान् व्रजेशतनय तद्धाम वृन्दावनम् रम्या काचिदुपासना व्रजवधू वर्गेण या कल्पिता। श्रीमद्भागवत प्रमाणममलं प्रेम पुमर्थो महान्। श्रीचैतन्य महाप्रभोर्मतमिदं तत्राधरा न परः। हे कृष्णा करुणा सिंधो दीनबंधो जगत्पते गोपेश गोपिका कांत राधा कांत नमोस्तुते। तप्त कांचन गौरांगी राधे वृंदावनेश्वरी वृषभानुसुते देवी प्रणमामि हरिप्रिये। जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौरभक्तवृंद। हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे। सो आम्ही कुंती महाराणी विषयी उल्लेख आसती ताची उल्लेख या पुरा काणी महाभारतातून येता आणि महाभारत म्हळ्यार असेल विषय की आम्ही आयकून आमकां आमगेले जिवनांतू ते सिद्धांत आयकल्यारी तातूं कसं कसं जाल्लेले विषय असतील लिहिला ते आयकल्यारी ताचे एक म्हणटात पळय प्रभाव आमगेर वयर पडता म्हळ्यार खंडिताची चरितं रघुनाथस्य शतकोटी प्रविस्तरम् एकैकम् अक्षरं पुंसा महापातकनाशनम्। देवाल विषय खंयच्याची थोडे वेळ आयकल्यारी ते खंडितच ते बरेपणा कारण जाता। धर्म एवो हतो हन्ति धर्मो रक्षित रक्षितः तस्मात् धर्मो न हन्तव्यो मानो धर्म हतो वदे। या महाभारतांतू आम्ही पळयत ते दाखवून दिलेलें आसा की धर्माची हानी कोण करता तागेल वेळ नाश जाता आणि कोणाल धर्माचं रक्षण करता ती तांकां धर्मरक्षण करता। सो हे प्रिंसिपल्सार महाभारताची काणी आसा ती आणि हे आमी आयकताना आमकां हाचे विशय ताचे दृढ विश्वासू आनीक वाटून येता पळय। सो आमी लास्ट सेशनांत आमी पळयलेलें कुंती महाराणीलें की सुरसेनाक जालेली आणि तिका सुरसेना भाव कुंती भोज तांणी एडॉप्ट करून घेतिल्लें आणि ती वसुदेवाल मालगड भयणी म्हळ्यार कृष्ण बापूस वसुदेव तेगेल मालगड भयणी म्हूण पळयत आणि ते आमी पळयलेलें कशी एक पंथात तांणी तिणें दुर्वास मुनीच्या आंग रुपार सेव केलेलें ताका तिका तें एक आशिर्वाद रुपारी दुर्वास मुनीन ते अथर्व वेदाचे मंत्र दिलेलें खंयच्यान तिणें देवता जनाक आपोवन तिका पुत्र जावचो असेल तें एक भाग्य प्राप्त जावचो असेल तें एक मंत्र आशिल्लें जाल्यार आमी पळयलें की सान आसतना तिणें कुचुक्कून गोतनाशी सूर्यदेवाल मंत्र तें अशी तें सांगून प्रयत्न केले आणि तेतून सूर्यदेव फुडले आयलो आणि तिका मागीर तें एक कर्णा रुपार तें चेडूं प्राप्त जालेलें म्हणून कर्णूय आमी पळयलेलें की ताचे मागशीच काणी आशिल्ली की तो फुडें जन्मांत दंभोदभव म्हणून राक्षस आशिल्लो आणि सहस्त्र कवच जावन तो सुर्याल उपासन करून सहस्त्र कवच जाता जाल्यार हिची तागेलें नरनारायण ऋषी ओट लढाई जाताना तांतू सहस्त्रांतू 999 कवच ते नाश जाता एक कवच व्हरताना तो सुर्याल आपास शरणा येता ताकाची सूर्य तेंच दंभोदभवाक कुंतील थ्रू ताका आपास जन्मा येता आनी ताकाची कर्ण म्हळ्यार ते एक कवचान येता म्हण ते सहस्त्र कवच राक्षसाल एक कवच कसं भरलेलें तांतू रुपार येता जाल्यार तागेले आतां राक्षस जावनूय मस्त चांग गूण आसता कसले की तो सुर्याल आश्रय ताणें पाविल्लो आशिल्लें सो त्या एक विशय पळयलें आनी तोच नरनारायण ऋषी ते पूर्व जन्मान तूं कोणाल लढाई जालेली तांनीची अर्जुन आनी कृष्ण जावन हे पंथा येता ती आनी हांव विशय पळयलो की कुंतीक ते चार्डाक सोडकाक आसलें पळय त्या टायमार तसले त्या टायमार समाजांत ती सहनशील आशिल्ली आनी तेन्ना
अविवाहित अवस्थेन तूं चेडूं कशी सान चेडूं. सो ते भारी एक प्रकार प्रॅक्टिकली इम्पॉसिबल आशिल्लें. ताका तीन पुरा देवी देवताले प्रार्थना करून ते चेडा रक्षणा खातीर ते चांग घराची पावस तसले ते प्रार्थना करून सूर्यदेव वायुदेव तेंगेले पुरा प्रार्थना करून ते चेडाक चांग एक जाग्यार पावस तशी तिणें ते वेवस्था केल्ली म्हूण पळयत. मागीर मुखार आमी पळयलें की कुंतील वाल्टिका पांडू उठचेली आनी पांडूक आनीक एक बायल वयशिल्ली धाकली माद्री. तांकां चेडूं नाशिल्लीं कसलें की पांडूक एक श्राप आशिल्लो की खंयच्याय वेवस्था ताणें तागेले बायले वटू संबंद पावल्यार तें एक तागेले मृत्यूचें कारण जातलें. ताकाची पांडू तें भारी शोकग्रहीत जावन एक प्रकार पश्चाताप करच्याक हांगा रान्ना वचून तो राबतास जाल्यार मुखारसून ताका अशी मना येता की तें जनरेशन मुखार व्हरचें हस्तिनापुराचें राज्य मुखार चलोवचें चेडूं जावका वय ताका खंयचे ऋषी मुनील आशिर्वादान चेडूं जाल्ल्यार तशी म्हूण तो कुंतीक तागेले ते मन आशिल्ले विशय सांगता म्हूण तेन्ना कुंती सांगता की तिगेले ते दुर्वास मुनीलें हें दुर्वास मुनीन दिलेलें आशिर्वाद आसा की तिणें आवाहन कोर येता म्हूण. सो त्या रुपारी हाका पांडूक भारी खुशी जाता. मागीर तांणी धर्मराजा आवाहन करून युधिष्ठीर जाता, वायुदेवा आवाहन करून भीम जाता, अर्जुन आवाहन करून इंद्र आवाहन करून अर्जुन जाता आनी मागीर माद्री काही चेडूं जावका म्हूण आसता ताका ती तिकाय हेल्प करता आनी ती अश्विनी कुमारा आवाहन करून नकुल आनी सहदेव जाता ती आमी पळयत. सो मागीर आमी पळयलें की एक पंता सेशन एंड जाताना आमी पळयलें की माद्रीक आनी पांडून एका पंथा थंय रानांत आसतना तांकां एक प्रकार ते समय अशी आसता की तांणी हाका पांडूक कंट्रोल करचें जायना आनी त्या प्रकारार तो माद्री वटू संबंद पावचे प्रयत्न करून तागेलो मृत्यू जाता म्हूण सांगिल्लें आसा. तो संबंद पावचे प्रयत्न करतना तागेले चेस्टांत भारी एक म्हणटात पण जोर दुखी सूर जाता तोंड आनी म्हणटात पण आनी कुडले तागेलो मृत्यू जाता म्हूण सांगिल्लें आसा आनी माद्री तें पांडूलो अवस्थ पळोवन थंयच ती म्हणटात पळय रडू सूर करता गट्टी गट्टी एकदम शॉक जावन म्हळ्यार तिका गोत्तशिल्लें जावचें पुरो जाल्ले चित्ताक भारी एक दुख पावता म्हूण आनी गट्टी रडताना कुंती वय थंय येता मात ती सांगता माद्रिका कुंतीक की चेडूं हांगा हाडुका म्हूण म्हळ्यार पांचे चेडूं थंय आशिल्लीं खंय की तांकां हाडुका म्हूण कुंतीक सांगनाशी कळटा की कसन जावन अशें पुरो म्हूण आनी माद्रीक आनी कुंतीक दोग जाणां भारी दुख्ख जावन तांणी दोग जाण पांडुल्या पांयार पडटा ती की हें कसन एक भाग्य जालें कशें एक अवस्थ जालें म्हूण आनी तशें एक आसतना मागीर माद्री सांगता की हांव मस्त प्रयत्न केल्ले तांकां सांगचें की हांव तूं मुखारसून वचचें नज म्हूण जाल्यार तांकां तें इतलें किच्छ आशिल्लें म्हगेलो ओट्टू संबंद पावचे खातीर हें म्हाका राबोवचें जाय न्ही म्हूण आनी ती सांगता की माद्री कुंतीक की नकुल आनी सहदेवाक तुंची पळय कसलें की तांगेलो मृत्यू म्हगेलो संबंद पावतान जाल्लेलो आसा ताकाची तांकां केन्ना अग्नी दिता ती हांव तांतूची सती रुपार जावन ते अग्नींत प्रवेश करता म्हूण तूं म्हगेल्या किना मालगडी कुंतीक सांगता माद्री म्हगेल्या किना चेड बुदोवंत वयस तूं पुरा विशय पुरो कोत्तस ताका तूं असल्यार सांग आनी मात तूं तुगेलो म्हाका आशिर्वाद दी आनी तूं म्हाका तुगेलो आशिर्वाद दी की हांव ते अग्नी प्रवेश करूं येता म्हूण कुंती वय भारी दुख्खांत आसता आनी मागीर तें पुरा ऋषी मुनी जेन्ना वय थंय येता ती आनी तें पुरा वेवस्थ करता ती तांगेलें अंतीम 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 क्रिया कसो पुरो करचें आसा ताचे खातीर पुरा वेवस्था जाता पांडून आनी तांतू आमी पळयता माद्री तांतू अग्नी प्रवेश घेवन वता म्हूण सांगिल्लें आसा. सो हें एक माद्रीन सांगिल्लो विशय कुंतीक की म्हगेलें चेडूं हांव तूं पळोवन घेवका तीन तें लास्ट तें आमी पळयता दवरलेलें आसा इनफॅक्ट तीन तिगेल चेडूं अर्जुन भीम आनी युधिष्ठिरा किना चेड तिणें नकुल आनी सहदेवाक प्रितीन पळयलेलें आसा म्हूण सांगिल्लें आसा. तशींच आमी पळयल्यार आतां माद्रीन तें अग्नी प्रवेश केलेलें तें एक सती रुपार आसा म्हूण तें खंडिताची म्हळ्यार तें आतां तें पुरो प्रॅक्टीस स्टॉप जाल्लेलें आसा
जाल्यार त्या टायमार आमी पळय येता माधवीन तें एक प्रिविलेज म्हूण त्या लेकार सांगिल्लें आसा. कसलें की त्या टायमार समाज तांणी आध्यात्मीक दृश्टी रुपारी मस्त प्रगतीशील जावन आशिल्लें. तांकां आत्मा विशय, देवाल विशय पुरा एक भारी सूक्ष्म रुपांत तांकां ताचे विशय पुरा अंडरस्टँडींग आशिल्लें आमी म्हूण पळय येता. सो तांकां कोत्त आशिल्लें की एक धर्मार जावन एक बायल बामणाल तें कशें की एक रिलेशनशीप आसल्यार तें आनीक आत्म तें मुखार सून वयता न्ही तें रिलेशनशीप कंटिन्यू करूं येता म्हूण त्या प्रकारार एक म्हणटात पळय एक अंडरस्टँडींग आशिल्ली त्या टायमार समाजांत. म्हळ्यार तांगे पुराय जाणां तांकां गोत्त आशिल्लें खंयचे एक ट्रेनर्स म्हळ्यार देवूची आनी गुरू तांणी ते ट्रेनाचें इंजिना म्हूण मागीर ताची मागशी बायलो बामणू त्या पुरा म्हणटात पळय ते एक पुरा कनेक्टेड आशिल्ले विशय ते जिवनांत तांगेले. आनी तांकां गोत्त आशिल्लें की देवाल आनी गुरुले संबंध पावन एक जीवन केल्यार खंडित एक चांग रुपारी तांकां एक म्हणटात पळय मुखार सून जावन एक मुक्काम मेळटा म्हूण तांकां ते एक विशय दृढ दृश्टीर आशिल्लें म्हूण. कशें जालें की केन्ना की दोगां जन बायल बामणू धार्मीक रुपारी चांग रुपारी एक जीवन करता ती तेन्ना तो विशय म्हळ्यार माद्री खातीर आमी पळय येता की ते अग्नी प्रवेशांत जाता आनी तें एक दुख्ख आसा एक कश्ट जाता तें तिका पांडू सोंड रावचें तें दुख्ख आसा ताजें की ना तें कितलें की उणें ताचे खातीर ताका ती स्व इच्छेन ती तें अग्निप्रवेश करता म्हूण पळय येता. सो हें फोर्स्ड न्हय आशिल्लें मुखार मुखार सून जावन ते समाजान तें कशें की ताजें जावन अशें पूर कसं इन्सिडंट्स जाल्यार ह्या पंत आमी पळय येता की हें फोर्स्ड न्हय हें तांणी एक व्हड विशय एक प्रिविलेज एक भारी म्हणटात पळय व्हड विशय म्हूण त्या लेखारी तें त्या माद्रीलें पळय येता. महाभारतांतू आमी विंगड पळय येता की अंबिका अंबालिका वै विचित्र वीर्यान तागेलें तागेले अंतिम क्रिया जाता वे अंबिका अंबालिका तांणी आमी पळय येता की तांणी अग्निप्रवेश करता ती म्हूण. सो ह्या समयार आमी पळय येता की कुंती 5 चेडवां उठ्ठ आसता आनी थंय आशिल्लें पुरा जेन्ना तें मेळिल्लें ऋषी मुनी जेन्ना आशिल्लीं ती तांणी कुंतीक सांगता ती की आतां तूं आनी एकलेनच 5 चेडवां घेवन रानां रावचें तूं अपास राज्यांत वचूका हस्तिनापुरा वचूका. सो त्या लेखारी तें आदेश मेळिल्ले लेखारी ऋषी जनाले कुंती 5 जनां घेवन आमी पळय येता की हस्तिनापुरा वता म्हूण. थंयचे ते हस्तिनापुरा वता आनी प्रवेश करतना थंयचे पुरा नागरिकांक इतली खुशी जाता की हांकां चेडूं पळोवच्याक कितली चंद आशिल्लीं ती युधिष्ठीर आनी ह्या पुरा म्हळ्यार तांकां भारी नागरिकांक भारी खूश जाता की पांडूल चेडूं आयलीं ते अपास राज्यांत म्हूण. कुंतीक आतां दुख्खशील वय आनी पांडूक म्हणटात पळय भारी प्रितीची आशिल्लीं तांणी रानां वचचे पयलीं फुडें पुरा जे नागरिकांक पुरांत राज्यांत पुरा जनांक तांणी एकदम प्रितीचे जावन आशिल्लें युवराज म्हूण सांगयत पांडू. सो आत्तां एक प्रकारार कुंतीलें आवस आनी बापसूल रोल तिणें कोरता. तांकां ती स्वल्प सहाय म्हणून आमी भीष्म पितामहन केलेलें आसा भीष्म देवान कसलें की ताणें एक प्रकार म्हणटात पळय चेडवां खातीर मार्गदर्शन करचें सांज आसतना तें पुरो आमी महाभारतांत पळय येता. जाल्यार कुंतीक तें कळटा की ते कौरव जनालें दुर्योधन आनी भावालें कसं की एक प्रकारार तांकां एक जाळ आसा म्हूण आनी आपास आयलीं म्हूण राज्यांत ताचे निमित्त तिगेले मनांत एक म्हणटात पळय एंग्जायटी आसता की हागे लोट कसं एक जायनातलें पुरो म्हूण. आनी तशें लेखारी आमी ते एक 2 इन्सिडेंट पळय येता की दुर्योधनान भिमाक विश घालून ते न्हंयेंत उडोवचें आसा आनी तो कितले की टायम मेळना ते आमी भिमाल काणी आयकतना आमी पुरो त्या डिटेलान आयकलेलें आसा ती. सो तेन्ना ती मस्त प्रार्थना करता जाल्यारीची म्हणटात पळय भीमाक कांय जायना वय तशींच त्या प्रकारान आमी पळय येता कुंतीन केन्नाय देवाल्या प्रार्थना करता आशिके म्हळ्यार तिका केन्नाय एक तें भंय आसता की ते चेडवां कसलें जायनातलें पुरो म्हूण. ती एक प्रकारार व्हड वैष्णवीची कसलें की यदू परिवारांतूय जालेली ती कुंती. तो कृष्णा खातीर तिके खातीर स्वाभावीक जावन एक प्रीत आसा कृष्णाली आख्ख ती. सो स्वाभावीक जाल्यारय ती केन्नाय एक म्हणटात पळय चेडवां खातीर रक्षण करचें आसा. मुखार आमी तें एक आनीक इन्सिडेंट पळय येता वारणावर्तांतू थंय तें लाक्षागृहांत तें उज्ज लागता आनी कशी पुणी कोरून पांडव आनी कुंती
तांणी तांतूं तोकून भायर पडटा ती आनी भायर पळोवन आपास थंय रानांत वता ती म्हूण भिमान तिका मस्त पंता धांवन धांवन वताना तिका धांवचें जायनासलें भिमान तिका कुंतीक तागेले खांद्यार घेवन वचचें म्हूण पळयत असल पुरा काणी आसा ती मुखार आमी पळयत थंय रान्ना आसतना हिडींबा वटू हिडींबा सांगता की भिमा वटू ताका तिका लग्न करून घेवका म्हणून तेन्ना भीमाक कसं म्हणून तें डिसिजन घेवचें जायना हिडींबे वटू लग्न करूं तेन्ना आमी पळयत की हिडींबी कुंतीक वचून सांगता आनी ती तिगेलें शरण घेता आनी सांगता की तुगेलो आशिर्वाद जावका म्हाका भिमाल वटू वाडीक करून घेवचें आसा म्हूण आनी मस्त सगळे विशय ती शास्त्रां दुखून सांगता हिडींबी तेन्ना युधिष्ठिराकूय भारी म्हणटात पळय इम्प्रेशन जाता आनी कुंतीकय भारी खुशी जाता आनी तांकांय भिमान मनांत कसो नाशिल्लो तो विशय तांकां गोत आसता सो त्या लेकारी कुंती आदेश दिता भिमाक की हें लग्न तूं करून घेवं येता सो कुंती कुंतील चेडूवान भिमान सुरे लग्न जेवचें आनी सुरे नाक वय घटोत्कच त्यावेळी भिमाल आनी हिडींबील थ्रू ते जेवचें म्हूण पळयता सो मुखार आमी गोत आसा की घटोत्कचान खंयची व्हड रुपार सेव करचें आसा म्हूण आनी तो थंयची रान्नां तूं कशी देवता जेन्ना आसत पळय तांणी सांज चेडूं देखून सादारण म्हणटा व्हड जेवचें कुडले वेग्गी जाता ती तशींची आमी पळयत घटोत्कच कुडले व्हड जाता म्हूण पळयत जन्म जल्स ताका कुडले स्वल्प काळान व्हड जाता थंय तांणी रान्नांत मुखारसून वताना एक समय येता की तांणी ते एकचक्र म्हूण गांवांत येता ती आनी आतां तांणी कोणाकच कळू नज म्हणून तांणी ब्राह्मण रुपार जावन भोंवता आसत कुंती आनी पांडव सो तांणी एकचक्रांत ब्राह्मणाल घडघड राबता ती आनी आनी क्षत्रीय तांणी जल्यारीची ब्राह्मण रुपार आसत म्हूण तांणी भायर वचून भिक्षा घेवन येवचें म्हूण सो तांगेल धर्म कर्णसी हें म्हणटात पळय आपाद धर्म म्हणटात पळय सामकी एक परिस्थिती आसा ताकाची त्या लेकारीची आसता म्हूण सांगिल्लें आसा आनी तांणी केद्याची म्हणटात पळय कळ्ळ्यारी कसं जातलें म्हूण कसं की दुर्योधन मागशी पडलेलो आसा सांगेलें कशी पुणी कोण तांकां मारका म्हूण सकाळची वेदव्यास देवानय तांकां सांगिल्लें आसा की तुमी चिक्के म्हणटात पळय स्वल्प काळ मुखारसून दिसूं नाका ती म्हूण तो आमी पळयता की वेदव्यास देव महाभारतांत कुंतीक आनी पांडवांक पदे पदे मेळचे येवचें आसतालें आनी कसलेय तांकां एक प्रकाराचे विडंबना आसता खंयचे एक प्रकाराची तांणी कश्टार आसता ती तांकां कळना कसं करचें म्हणून तेन्ना वेदव्यास देव तांकां मार्गदर्शन दिता आनी नेक्स्ट कसं करका म्हूण पळयता ऑफकोर्स वेदव्यास देव अशी न्ही की पांडवांक मात मार्गदर्शन दिता आशिल्लो वेदव्यास देव कौरव जनांकय धृतराष्ट्र दुर्योधना पुरा जेन्ना मार्गदर्शन दिता आशिल्लो जाल्यार इतल्यांची दोग जाणां व्यत्यास की पांडव जन वेदव्यास देवान सांगिल्लें आयकता आशिल्लीं ती कौरव जन वेदव्यास देवान सांगिल्लें आयकनात आशिल्लीं तांचे मध्य डिफरन्स तांचे सो एक दिवस आमी पळयता की कुंती ते ब्राह्मणाल घडघड राबताना तांणी रडता आशिल्लीं खंय ब्राह्मणाल बायलच एक धूव आशिल्ली आनी एक सांचर्ड आशिल्लें ब्राह्मण भारी दुख्खांत आशिल्ले खंय कसन नमुने कश्टपा जिवनांत म्हणून म्हणटात पळय की धर्म अर्थ काम मोक्ष ह्या पुरा म्हणटात पळय मोक्ष मेळना सने कश्ट सची म्हूण कसलें की असलें कश्ट येता जाल्यार जन्मांतू कसलें येता ती हांवें म्हगेले येद्राची म्हगेले म्हणटात पळय म्हगेले परिवारान तूं मृत्यू कशी पळोवचें म्हूण तशें तो ब्राह्मण म्हणटा आशिल्लो तेन्ना कुंती वचून निमगीत खंय की कसन जालें बा म्हूण तांणी भितर भितर उलोवन घेता आशिल्लें खंय तांतू ब्राह्मण सांगता खंय हांव वता मुखारसून असलें की तूं म्हगेलें दायित्व तें म्हूण कुंती गोत ना हांव वता हें पुरो कसं म्हणटा बायल सांगता खंय ब्राह्मण पत्नी हांव वता हें म्हगे तूं पुणी आपास आपास वारडी करून घेवं येता जाल्यार तूं नासल्यार घर कशें चलचें धूव सांगता खंय ना धूव सांगता खंय ना हांव वता म्हूण हें म्हगेलो आवस बापूस साफ करचें म्हगेलें तें कर्तव्य हांव वता म्हूण आनी तो सांचेर चल सांगता एक लांकडा कुडको घेवन सांगता खंय हांव वता आनी हांव त्या राक्षसा मारता म्हूण तेन्ना तांणी पुराजन हांसता तें कुंती हें पुरो आयकता पुरो आयकता ती आनीक ते डिटेल्स निमगे ताचे विशयानी ती कळटा ते बकासूर म्हूण एक राक्षस आशिल्लो आनी ते रायाक ते राज्याच्या रायाक कसलें करूं जायनाशिल्लें
ताका ताणें सांगिल्लें की केदनें की एक पंत आमी म्हणटात पळय सगळ्यांची एक सगळे बैलगाडीन तूं पुरा रांदप करून तुगेले खातीर पेटयता ती आणि ते कंडिशनय ते बकासुरान एक्सेप्ट अशी केलेलें की ते सगळे बैलगाडी भरून ते रांदप कसून पेटयता ती त्या तर हांव खातलोची जाल्यार एक ते कोण ते बैलगाडी घेवन येता ताकाय खातलो म्हणल्यार तो राक्षस आशिल्लो तो मनशाक वयखात आशिल्लो तसलो तो थंय गांवतूल जनाक कांय चॉयस नाशिल्लें पुरा जनाक टर्न बाय टर्न चान्स येत आशिल्ले आनी आयच्या दिवसाक ते ब्राह्मणाल आशिल्ले तेन्ना कुंती सांगता की तूं कसलेय आनी तूं भिवू नाका हांव ताजे विशयी पळयता म्हणून तेन्ना ब्राह्मणाक शॉक जाता की तूं अतिथी आमगेली तूं आनी तूं कशी भाग घेवं तें आमगेलें कर्तव्य आमगे कितें व्हड पाप जातलें आमगेले अतिथी जावन न्हू आमी तुका पेटयल्या री म्हूण तेन्ना कुंती सांगता ना आमगेले दोनी पूत आसा भीम म्हणून तो बलिश्ट आसा आनी ताणें म्हणटात पळय ताका कांय जायना तो खंडीत त्या राक्षसा मारतलो ताणें असल मस्त जनाक ताका म्हणटात पळय ताका हँडल करता तसली शक्ती आसा तूं कांय भिवचें ना म्हूण ब्राह्मणाक भारी खुशी जाता हें कुंतील पुरा विशय आयकून जाल्यार ताका मना संशय आसता पक्कने कसं जाल्यार आनी कुंती सांगता ना म्हगेल्या ताका तसं पक्कने कसं जाल्यार म्हगेले 5 पुत्र आसा ती आनी ताणें भिमान मस्त राक्षसा मारलेले आसा तूं कांय भिवू नाका म्हूण जाल्यार जाल्यार तूं मागीर तें जात तरी ब्राह्मणा सांगता कुंती की कोण केल्लें कसं म्हूण तें पुरो तूं डिटेल सांगू नाका म्हूण तें आमगेले आमी कोण म्हूण तें भायर पडचें नज ताकाची सांग म्हूण आनी कुंती भिमा सांगितली भिमाक इतले उत्साह पूर्ण जाता कसलें की ते ब्राह्मण जावन भोंवचें तो बोर जावन गेलोलो म्हळ्यार ते म्हणटात पळय क्षत्रीय भावना न्हू ते कितले की काळ दुखून ब्राह्मण जावन ते थोडेय खावचें तें पुरो ताका नाका आशिल्लें ताका कशी खुशी जाता यात सगळें एक बैलगाडी म्हूण सगळें एक रांदप केलें आसता हांव पुरा खाता म्हूण सो युधिष्ठिराक पळोवन ताकाय चिके मन आहेत की भिमा कसं जाल्यार जाल्यार कुंती सांगता की युधिष्ठिराक युधिष्ठिरा तूं तागेलें शक्ती विसरल्या हांवें पुरा लेखूनच तागेले भिमाक सांगिल्लें म्हूण तूं ह्या पुरा मना व्हरनाका म्हळ्यार युधिष्ठिराक दिसता दिसता मालगड भाव जावन हांव वचचें ना म्हूण भिमा कसल्या पेटयलें म्हूण आनी कुंती सांगता कांय भिवू नाका हांवें डिसिजन घेतिल्लें आसा आनी आमी ब्राह्मण परिवारान आमकां तें एक शरण दिलेलें आसा तांगेले घडकड रावचें आमगेलें कर्तव्य तें आनी कुंती सांगता ह्या विशयी आनी आमी ब्राह्मण जावन भोंवता पुरो जाल्यार आमी हे राज परिवाराचे जन आनी खंयच्याय राज परिवारान तूं खंयी नागरीक आसल्यार तांगेलें रक्षण करचें कर्तव्य आमगेलें म्हूण युधिष्ठिराक तागेलें आवसुलें हें उतर आयकून इतली खुशी जाता म्हळ्यार आमी ह्या सिच्युएशनान पळयत आमी हे काणी आयकलेली कसल्या खातीर म्हळ्यार ते कुंतील ते एक सेन्स ऑफ मॅच्युरिटी आनी ते रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा पळय आनी तेगेले ते डीप व्हॅल्यूज म्हणटात पळय की कसन एक तेगेले एक राज परिवार जावन एक कसन एक कर्तव्य कसन तांगेले ते नागरीक जावन आशिल्ले तांगेले प्रजा जावन आशिल्ले जनाल ते रक्षण करचें तांगेलें कर्तव्य पूण ते कशें तें तेगेले पुरो हो विशय हातूं आमी हे काणयेंत तूं पळयत म्हूण म्हळ्यार ती कशी एक तेगेलें एक चरित्र कसन व्हड आसा म्हूण तें पळयत सो मुखारसून कुंतीन सांगलें म्हणचे मागीर भिमान त्या राक्षसा मार न्हू एक चक्राक तांकां एक प्रकार स्वतंत्र कोर न्हू भारी जाणां खुशी जाता आनी थंय आमी मुखारसून पळयत थंय देखून कुंती थंय देखून मुखारसून वता ती आनी नेक्स्ट मागीर ते द्रौपदी स्वयंवराचे विशय येता म्हूण पळयत आनी द्रौपदी स्वयंवरान तूं ऑफकोर्स अर्जून तें स्वयंवर विन जाता आनी मात तांणी तेद वय आनीक ब्राह्मण रुपारी आशिल्ली ती आनी ब्राह्मण रुपार आसून आमी पळयत की तांणी आनीकय वय तें भिक्ष घेवन तांणी तांगेलें एक तांगेलें तें एक जीवन करता आशिल्ली ती सो केन्नाय तांणी सांगून कुंतीन घडकड बसताना तांणी भिक्ष घेवन येवन आम्मा सांगचें आशिल्लें की आम्मा भिक्ष घेवन आयली ती म्हूण आनी आज अर्जून स्वयंवरा देखून द्रौपदी घेवन येताना कुंती येवन सांगता आम्मा पळय आमी कसन हाडलें तुगेले खातीर म्हूण तेन्ना ती तेगेलें तें पारायण अनुश्ठान करचें बशिल्लें आशिल्लें ताकाची ती मातशी पळयना सी कुंती सांगता कसन हाडलां तें तुमी इक्वली शेअर करून घेवया ती
आणि पांडव पुराची शॉक जाता ती आणि म्हणटात पळय थंड जाता ती कसं नाही उरलयना ती कुंती काही दिसता हांगेले कसं एक रिॲक्शन ना वातावरण इतलं शांत कसं आसा म्हणजे तांगेल मध्ये तांणी कसं उलोवन घेता आसता ती खून पळयताना ते द्रौपदी आशिल्ली आणि द्रौपदी म्हळ्यार ते स्वयंवरा देखून आयिल्ली न्हय तर तो ते महाराणी म्हणके ते तिगेले ते कापड आभूषण ते आनी ते स्वयंवराचे ते माळा ते पुरा घालन आशिल्ली द्रौपदीक वय शॉक जाता की हें कशें जालां बा आनी म्हगेल तोंडा दुखून असल उतर कशें आयलें म्हूण जाल्यार की कुंतीक कुंतीक म्हणटात पळय तें हें मनांत आसता की म्हगेल तोंडा दुखून आयिल्लें उतर केन्नाय एक फावटी जायना अशी कशी म्हगेल तोंडा दुखून आयिल्लें उतर म्हूण ऑफकोर्स आमकां हें मागीर गोत्ताच आमी ती काणी गोतना की द्रौपदीले फुडें जन्मांत तूं तीण तें तपस केलेले लेकार तें कशें तें प्रभार लेकार तिका 5 जनाल ಒಟ್ಟು वाडीक जाता म्हूण तें फुडें जन्मांतूच तें एक प्रकार जाल्लेलें आसा जाल्यारीची हें आनी ह्या पुरा विशय कशी करता की वेदव्यास देव आपास त्या संदर्भात थंय येवन पावता आनी तें कुंतीन सांगिल्लें विशय तो समची कसले की ह्यांची तिगेल भाग्यान तूं बरो नाशिल्लें म्हूण आनी ते वेदव्यास देव पांडव आनी कुंतीक आनी द्रौपदीक हो पुरा विशय तिगेल फुडा जन्मांत सांगता म्हूण पळयत सो आमी ह्या एक विशय पळयत की द्रौपदी भक्ती निष्ठा कुंतीले भक्ती निष्ठा इतली स्ट्रॉंग आशिल्लें की तिगेलें म्हणटात पळय चुकून वय तिगेले तोंडा दुखून कसलें उतर आयल्यारी आनी ते सम नातल्यार वय आतां 5 जना ಒಟ್ಟು वाडीक करचें म्हळ्यार तो विशय तो सम न्हय ते आमी पळयत जाल्यार तिगेल ते कुंतील तोंडा दुखून तें मुखार बिंदा दुखून तें एक उतर आयिल्लें आसल्यार ते साधारण न्हय ती सांगील ते जगता आनी ताजे खातीर एक कारण आसा ती असल तसले व्यक्तित्व न्हय तिगेलें म्हूण आमी ह्या काणी देखूनय पळयत सो हें पुरा फायनलायज जाता आनी मागीर तांणी मुखार सुनू तें काणी आसा की तांकां ते कायनातील भाग दिता ती खांडवप्रस्थ आनी ते खांडवप्रस्थ आनी पांडव जेन्ना आनी तांणी थंयची प्रजा जेन्ना मेळ न्हू ताका आमी पळयत की ते पांडवप्रस्थ आशिल्लें इंद्रप्रस्थ कोण सोडता ती म्हूण पळयत सो मुखार सुनू राजसूय यज्ञ जेवचें आसतें आनी राजसूय यज्ञांत कुंतीक इतली खुशी जाता म्हळ्यार म्हणटात पळय केन्नाय एक आवसूक तिगेल चेडूवान लायफान सक्सेसफूल जाल्यार कसन की एक व्हड नांव पावल्यार चांग रुपार एक समाजांत तूं व्हड कार्य करून दाखयल्यार आवसूक एक कसं खुशी जाता तशी आमी पळयतात की कुंतीक युधिष्ठीर अर्जुन भीम नकुल सहदेव तांणी कशी त्या प्रकारान ते राजयोग संपन्न केल्लें इंद्रप्रस्थ आसलें व्हड एक साम्राज्य ते आमी पळयत तांणी स्थापन केल्ली आनी इतली सकट सगळ्यांची त्या राजसूय यज्ञांत ते समारंभ जाता त्यात आमी पळयत सगळे विश्वभराचे पुरा जन ऋषीगण रायजन महाराय पुरा जन थंय येवन पावतात त्या दिवसाक सो त्या एक तांगे तिगेल चेडूवाल ती ख्याती तिगेल चेडूवाल ते कसन एक नांव पावन घेता ती ते कुंतीक कसन एक खुशी जाता म्हणून आमी पळयत कसले की येद तोर ताका संख्येक आमी पळयत तांगेलें सान दोकोनूच एक खंयची की एक कश्टारी आसता ती म्हूण आमी पळयत जाल्यारीची कश्टारी आशिल्ली ती जाल्यार हो एक समय तेगेले खातीर एक भारी एक आनंदाक समय म्हूण आमी पळयत की खंयचेय रुपारी कसन एक कितले की कश्ट जालेलें जाल्यार ते इंद्रप्रस्था स्थापना राजसूय यज्ञ ते जावचे विशय मात हो विशय कोणी खुशेच वय जाल्यार तिगेले कशे खातीर पुरा पशी व्हड विशय म्हळ्यार ते राजसूय यज्ञ संपन्न जाता तेन्ना ते अग्रपुजेन तूं पुरा पशी कोण महान व्यक्ती आसा तागेलें ताका तागेल गुणगान करून ताका विशेष रुपारी ताका ऑनर करचें आसा त्या अग्रपुजाचें म्हळ्यार ते अग्रपुजा म्हळ्यार ते राजसूय यज्ञांत कोण पुरापशी विशेष व्यक्ती आसा ताका आमी तागेलें गुणगान करून ताका चांग रुपारी ताका तें एक म्हत्व दिवका म्हूण ते अग्रपुजेचें तें एक ताचे एक म्हणटात पळय क्रिया जावन अशें म्हूण पळयत आमी तेन्ना ते कुंतील खातीर पुरापशी व्हड विशय म्हळ्यार ते राजसूय यज्ञ संपन्न जाता ते अग्रपुजे खातीर पुरापशी चड गुणगान जावचें कृष्णालें तेन्ना ती कितली खुशी जाता म्हूण आमी पळयत कसले की कुंती देवी आतां आमी पळयत
ऍट द एंड ऑफ द डे म्हणतात पळय ती देवाल भक्त ती. आणि आम्ही ते कुंतीला प्रार्थना आम्ही नेक्स्ट सेशन ताची मुखार वेल सेशनान तू तिकेल ते एक एक शब्द त्या तिकेल प्रार्थनेन तीन कसं सांगचे असं तांतू आमकां पळय येतं की ती खंयची लेवलार व्हड लेवलार ती देवाल शुद्ध भक्त जावन आसा म्हणून कुंती महाराणी. सो कसं जालें की एक देवाल भक्त म्हळ्यार तांकां देवालें गुणगान करचें आनी खंयचेय रुपार एक जीवन करचें खंयचेय देवाल ख्याती आनी धर्माचें पालन जावं म्हणून. सो तिका एक भारी खुशी आसता की अशी एक प्रकारारी तिकेन एक चेडूं व्हड जाली ती आनी इतले एक व्हड ग्लोरियस इव्हेंट म्हणटात पळय हें राजसूय यज्ञ जावन इंद्रप्रस्थान तूं संपन्न जावचें. सो तिगेलें तें एक एक आवसू रुपार सक्सेस म्हणटात पळय हें एक इव्हेंटांत पळय येता की तिगेलें चेडूं पुरा जेन्ना भारी कश्ट कसलें की ती आवसूय बापूसूय आशिल्ली ती. सो त्या लेकार तिने एक चेडूं व्हड करून ताणें एक सक्सेसफूल जाल्ली ती म्हूण तें एक आवसूल सक्सेस. आनी सेम समयारी आमी पळय तिगेलें चेडूं अशी आशिल्ली ती की तांणी देवार भक्त जावन आशिल्ली ती. सो त्यान तूं तिका आनीकय खूश आशिल्ली ती इंद्रप्रस्थ जावन अशें पुरो राजसूय की जावन अशें पुरो जाल्यार तांणी कृष्णाल प्रितीच पात्र जावन देवाल सेवा करता ती तें तिगेलें भारी एक खुशी जाता म्हूण कुंतीक आमी पळयत. सो हें एक प्रकाराची एक पिनॅकल ऑफ सक्सेस म्हणटात पळय त्या लेकार आमी पळयता कुंती देवीलें जाल्यार ही हांग एक टर्निंग पॉयंट आसता आनी मुखारसून आपास एक व्हड डिझास्टर जावचें आसा. सो तें आतां स्टार्ट केल्यार तें कंक्लूड करूं जाय आसता. सो आमी तें नेक्स्ट सेशनान पळोवया. आज सेशन हांगा कंक्लूड करता हांव. आमी क्विकली रिकॅप करूया आज आमी कशें डिस्कस केलेलें. आमी हें पळोवं येता की लास्ट टायम आमी डिस्कस केलेलें की कुंती महाराणी जल्मा विशीं आनी कशें तें सूर्यदेवाल कर्णाल जल्माचें आनी कशी पांडूल मृत्यू जाता. आयच्या सेशनांत आमी पळयलें की कशी तांणी हस्तिनापुरा वता ती जाल्यार कुंती केन्नाय एक प्रकाराच्या एंग्जायटीन तूं आसता की कसलें की कौरव जेन्ना भार एक जाळ आसता त्या प्रकारान आमी ते दोन इन्सिडेंट डिस्कस केले की दुर्योधनान भिमाक विश दिवचें आसा ते लाक्षाग्र जोडून ताका मारचे प्रयत्न करचे आसा तांणी कशी पुणी करून थंय दोकून धांवन येता ती म्हूण. सो असल पुरा विशय ते कुंतीक एक कश्ट आसता आपास तांणी कशी पुणी निपोवन वता ती आनी खंयी पुणी वचून राबता ती. आमी तें भिमालें वाडलीक जावचें ते कुंतीक सुरे जावचें नात घटोत्कच तो विशय पळयलें. मुखारसून आमी ते ब्राह्मणाल घडघड राबताना तिणें ते कशी ब्राह्मणाल रक्षण केलें आनी भिमाक आदेश दिलो की ते बकासुरा मारचे खातीर. जाल्यार आमी तो विशय पळयलो तातूंत की कुंती कशी तें एक मॅच्युअर डिसिजन घेत आशिल्ली त्या फॅमिली खातीर कसलें की ते आवसव रुपार आशिल्ली जाल्यारय तिगेलें तें एक राज परिवारा देखून आसा म्हूण तें कर्तव्य ती केन्ना विसरनाशिल्ली. ताका युधिश्टीर कोण धर्मराज आशिल्लो ताका आवसूल उतर पळोवन केन्ना एक भारी खुशी जाता आशिल्ली कसलें की तो धर्मराज आसून ताका आवसूल मनांत कसलें एक उतर येता तेन्ना ताका कळटा आशिल्लें की कितली महान व्यक्ती आसा ती म्हूण. मागीर आमी मुखारसून लास्ट इन्सिडेंट आमी त्या पळयलें डिस्कस केलें की खंय कुंतीक भारी एक खुशी आशिल्ली की सक्सेसफूल म्हणटात पळय की खंयचेय रुपारी तिगेलें चेडूं इतली सक्सेसफूल जाल्ली ती तें राजसूय यज्ञा विशीं आमी पळयलें. थंय तांणी तें अग्रपुजा जाता आनी तो समारंभ इतलो व्हड आसता की सगळे विश्वाचे पुराजन येवन युधिश्टीर एम्परर ऑफ द वर्ल्ड सो त्या प्रकारारी तें कुंतीक एक खुशी जाता म्हूण तें समयलें पळयलें. मुखारसून आमी पळोवं येता आनी एक सेशनांत हाचे नंतर आपास कश्ट येवचे आसा कुंतीक आनी ताची मुखावेल सेशनांत आमी कुंती देवील प्रार्थना श्लोक बाय श्लोक एक एक श्लोका विशयी आमी अर्थ करून मना करचें पळयता. सो हांगा राबयत हांव आयचें सेशन कोणाकय कसलें कॉमेंट कसलें शेअर करता जाल्यार तुमी आतां करूं येता एक 5 मिनटां खातीर ताच्या मागीर आमी सेशन करता. हरे कृष्ण धन्यवाद जॉइन केले खातीर. हरे कृष्ण धन्यवाद तुमगे कॉमेंट्सा खातीर.
हरे कृष्ण. धन्यवाद जय गौरांगी माता जी. धन्यवाद. धन्यवाद. करेक्ट. एक लाईक कॉमेंट केलेलं सनुरात मायन की कहते हैं देवान खंयचे पूण एक वाट दाखोवन दिता म्हळ्यार ऑल द डोर्स आर नॉट क्लोज्ड. त्या लेकार आमी पळयता कितली कश्टांत आसतना कसं की एक मुखार सुनवाची वाट आमी पळयता. आमी हें पळयलेलें की कशी म्हणटात पळय वेदव्यास देव येवन तांकां त्या कश्टा सिच्युएशनांनी एक मार्गदर्शन करता म्हणून. आणि आमी ते कुंती महाराणी त्या प्रार्थना पळयता आनी पळोव येता ती की तेगेले भावन कसं नाशिल्लें म्हणून ते इतले पुरा कश्ट येता. सो धन्यवाद तुमगेले पुरा जनरल कॉमेंट्सा खातीर. आमी नेक्स्ट सेशनांतू कुंती देवील चरित्रा विशयी ते आमी सेशन कंक्लूड करून मागीर तीन ते करची प्रार्थना आसा पळय ताचे अर्थ घेवन घेवया. धन्यवाद. तसले एक पंत हरे कृष्ण महामंत्र म्हणून आमी सेशन कंक्लूड. हरे कृष्णा कृष्ण कृष्णा कृष्णा कृष्ण हरे हरे. कृष्ण हरे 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 राम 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 हरे हरे. हरे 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 कृष्णा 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 हरे हरे. हरे राम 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 हरे हरे. हरे कृष्णा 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 हरे हरे. हरे राम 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 हरे राम. राम हरे हरे वाञ्छाकल्पतरुभ्यश्च कृपा सिन्धुभ्य एव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो देवेभ्यो नमो नमः. हरे कृष्ण. समस्त धन्यवाद. कवि वैष्णव की जय. जय हरे कृष्ण. हरे कृष्ण. हरे कृष्ण. धन्यवाद पुराचे नेक्स्ट सेशन जॉइन करते. नेक्स्ट टाइम मेळया आमी कंक्लूड करचें. हरे कृष्ण.